जेजू क्रिस्त ते म्हणजे मोगाच्या भवन आणि भयणीनो, आयच्या दोन्ही वाचपांनी एलिया कोण, जेजू कोण आणि जुआंव हांच्या मदें कितें संबंध म्हणून विवरूंक प्रयत्न केला. म्हणजे पोरनो सल्लो आणि नवो सल्लो हाच्या मदें कितें गांस, हांकां कितें संबंध म्हणून आयच्या दिसा आमकां विवर मेळटा. जुदेवांक एलिया वर्तो प्रवादी. एलिया कसो आयलो, कितें केलें आनी कसो गेलो ह्या विशयांत कोणीय जुदेवाक कोणीय सांगची गरज ना, कित्याक ल्हान थावन तांकां शिकोवण मेळ्ळ्या एलिया म्हळ्यार कोण. आनी हो एलिया परतून फाटीं येतलो मेस्सिया येवच्या आदीं, परतून फाटीं येवन परतून लोकांक जागोवन दितलो म्हणून तांकां कळीत आसलें. आनी हे 6 जाणां देखून 6 जेजू लागीं विचारतात, तूं मेस्सिया जाल्यार शास्त्र्यांनी सांगले बरें एलिया आयला जाल्यार खंय आसा म्हणली सवाल, ताची चिंतना. आनी जेजू तांकां सारकी जाप दिता. एलिया म्हणलो आयिल्लो तो आनी आतांय आयला, पूण लोकांक ताका वळखूंक ना. सिरकाच्या ग्रंथांत आयच्या दिसा आमी वाचप पयलें वाचप आनी थंयसर एलिया प्रवादी कसो आसलो म्हणून ताका एक सर दिवन विवर दिला. एलिया उज्या सारको म्हणून सांगला. एलिया उज्या सारको, ताचें उतर सुडी सारकें आनी उजो ताणें सकला हाडयलो आनी निमाणें तो उज्याच्या रथार फाटीं गेलो, ताका फाटीं उबारून व्हेलो. म्हणजे ताचें येणें, ताचें उतर आनी ताचें निर्गमन हर एकी देवाच्या क्रोधा विशांत, देवा थंय फाटीं परतना जाल्यार कितें जातलें म्हणल्या विशांत चड आनी चड नियाळूंक आमकां प्रेरण दिता. आनी हेंच जुआंव थंय आमी पळयता. ताचें उतर खडक आसलें, एक मार 2 कुडके म्हणले परी. ताणें कोणायकी सोडलें ना, हर एक अन्याय ताणें उखल धरले आनी जिणी बदलूंक जाय, फाटीं सोम्या थंय येवंक जाय, देवा थंय येवंक जाय म्हूण ताणें सांगलें. कशें एलिया प्रवादी आयिल्लो तसोच जुआंव प्रवादी आयिल्लो आनी एलिया बरीच जुआंव आपलें मिसांव ताणें केल्लें. पूण एलियाक रथार सोडून वचोंक एक अवकाश मेळ्ळो वा ताका देवान फाटीं हाडलो. पूण जुआंवक तसलें भाग मेळ्ळें ना. जुआंवक ह्या संवसारांत हेरोदीच्या हातांत मरण फावो जालें. आनी जेजू म्हणटा अशेंच म्हजें थंय घडतलें. लोकांक वळखूच मेळची ना, तांकां कळचेंच ना. पूण आमचें थंय तशें जायना, कित्याक शिसांक तें समजलें म्हणून हांगासर बरयलां. जें कितें शिसांक समजलें ताणी आमकां उतरावन दिलां आनी आमी आज जाणाव एलिया कोण, स्थानीक जुआंव कोण, जेजू कोण ही आमकां संपूर्ण माहीत आसा, समजणी आसा. पूण जायते फावटी ही समजणी निर्लक्षीक वळख जावंक पुरो. आमकां गोत्त आसो न्ही, गोत्त नासले बरी आमी जियेता जाल्यार आमी देवाचें उतर आमच्या दोळ्यां मुखार आसो न्ही, तें आमकां फायद्याक पडना, तसलें जावंक पावता. देखून आयची ही वाचपां आमकां परत कित्याक दिल्यांत गे म्हळ्यार आमकां कळीत ना म्हणून न्हय, आमकां जाणवाय ना म्हणून न्हय, एलिया प्रवादी आनी जुआंव प्रवादी हांचें काम कितें म्हूण कळीत ना म्हणून न्हय, पूण परतून आमकां सांगूंक आशेतात ही वाचपां ही तुमकां जाणवाय आसा. पूण हें निर्लक्षेन चिल्लून उडयनाकात, कित्याक ही आमकां ससारायचीं जाल्यांत, आमकां सदांचीं जाल्यांत वाचपां. देखून आयची वाचपां आमकां परत सांगतात मेस्सिया तुमच्या मदें आसा, मेस्सिया तुमच्या सांगाता आसा, ताका वळखून जियेया आनी देवाचो क्रोध तुमचेर खंडीत जावन तो येवचो ना. जर हे निर्लक्ष करून आमी जियेता जाल्यार हाचे वटलें अनाहूत आमच्या जिवितांत दुसरें गरज ना. कित्याक असली जाणवाय, असलें उगडापण आमकां दिलां आनी ह्या उगडापणाच्या उजवाडांत आमी चलना जाल्यार आमकां आनी कोणेंगी येवन वाट व्हरूंक साध्य ना. कित्याक स्वामींच आमचे सांगाता आसा, तोच उजवाड जावन आसा, तोच आमचो हात धरून चलयता. जर हें आमकां समजना तर आमी ताच्या येण्याक संपूर्णायेन तयारी करूंकय साध्य ना. सोम्या थंय ही उतरां आमकां चड आनी चड प्रेरण दिवन दित आनी फुडल्या दिसांक तयारी करच्याक तोच स्वामी आमकां उजवाड दिवन दी म्हूण मागया.